Riba halari halari kari mahantari kari bahi. Oh shikari bari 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 bari. Thank you Lord. Shikari bari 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 bari. Shikari bari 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 bahantari kalari kari bahi. Oh thank you Lord. Bari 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 bari. Shikari bari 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 bari. Shikari mantari kalari kari bahari kari bari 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 bari. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. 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 Praise God. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगळा बापा जवळ त्या वेळापासून आम्ही तुकार घालिता परत या माध्यमा मुखांतर तुवें आमकां सांगात हाडलाय तुजे उतार शिकोवंक पवित्र आत्म्या तूं आमचो मजतदार कुमोकदार जावन आसाय तूं आमकां सता उगडापे करचे पसत तुवें आमकां सता शिकोवचे पसत आमी तुकार घालिता आयच्या दिसा कोण बरा या झूम मिटिंगार आसात आनी मुखार पळयता हर एकल्याक तुज्या हातार समर्पण दिता कितें आयच्या दिसा तूं आमकां सता शिकयताय ते आमी भावार्थान सत मानूंक जाय जाल्लो आदारय तुवें येदोळो सूत आमकां फावो करचे पसत आमी तुकार घालिता अशा एकल्यांनी हे सताचे उतार स्वीकार करून तुज्या नांवाक महिमा दिवन मागता हे मागणें करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात आमेन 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 प्रेज गॉड हालेलुया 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 ओके आज आमी नवो सल्लो आनी देवाचे राज अशा विशयांत आमी शिकया जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत आमी नवे सल्लो म्हळ्यार जेजू ते येवनी आमी जायते फावटी नियम शास्त्र कितें सांगता या पोरण्या सल्ल्यान कितें सांगता तेच आमी करनासा त्या देखून आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी ती देवाची महिमा पळोवंक आमकां शकना आमकां गोत्ता पयले नियम शास्त्र या पोरनो सल्लो आनी नवो सल्लो म्हळ्यार जायत्या जाणांक ताचो सारको अर्थ या समजून येना नवो सल्लो कितें या पोरनो सल्लो कितें म्हणून जायते जाण चिंतात नवो सल्लो आनी पोरनो सल्ल्याक व्यत्यास म्हळ्यार आमकां गोत्ता व्हडल्या बायबलार मदीं एक वायट पेज आसा ताच्या उपरांत नवो सल्लो जाता अशें पयलो पोरनो सल्लो इतलेंच आमकां कळीत आसा पूण केदाळा ही आमकां ताच्या वर्ते आमी सता उतरां मारिफात आमी कळी जाता तेन्ना आमच्या जिवितांत देवाच्या उतरांत कितें प्रसंगत आसा देवाची राजाची सिस्टम कितें समजल्यार आमी करचे मागणें पयल्याच्या मागण्याची फळादीक जावन देवाच्या उतराची सकत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक शकता आमकां गोत्ता पयले इजिप्त इस्रायल लोक गुलामपणांत आसलो तांकां देवान मोइजा मरिफात सुटका सोडोवन दिवन बसयल्या गांवाक पावयले जोशुआ मरिफात अशें इस्रायल जसो तो देव जावन आसलो म्हणजे इस्रायल पर्जा जावन आमकां गोत्ता उत्पत्ती जावन निमाणे मालाकी म्हणसर पोरण्या सल्ल्यांत आमी पळोवंक गेल्यार दोन भाग करूंक जाता म्हळ्यार पयले एक नियम शास्त्र नियमा आनी दुसरे प्रवादाची शिकवण हे दोन भाग आमी करयेत म्हणजे मालाकी म्हणसर आमकां गोत्ता मालाकी उपरांत कोणी प्रवादी येवनात ताच्या उपरांत मालाकी उपरांत 400 वर्सां उपरांत मोर दॅन 400 इयर्स उपरांत जोआन बाप्तीस जायलो 400 इयर्स ताच्या मध्ये ते इस्रायल पर्जेक प्रवादी जावन देवातावन कितें संदेश नाटले केदाळाय इस्रायल पर्जांक प्रवादी मरिफात देव उलयतालो तांणी कितें सांगलां ते आयकताले केदाळा मालाकी उपरांत 400 वर्सां त्या लोकांक कसलेच ते म्हणटात देवातावन संदेश या प्रवादी नाटले केदाळा ताच्या उपरांत आयलो जोआन बाप्तीस त्या देखून आमी आज शिकया जेजू आयल्या उपरांत आनी जेजू येवचे पयले कशे परिस्थिती आसले आनी केदाळा आमी
जेजून कितें शिकयला ते आमच्या जिवितांत म्हळ्यार देवाच्या राजा विशयान कितें शिकयला ते आमच्या जिवितांत आमी लागू करतना ती देवाची आमी महिमा पळोवंक शकता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून आमी पहिले घालया देवाचे उतार मॅथ्यू मातेव संवंजेल 3रो अध्याय 1-2 दुसरी वळ. कोणी आसा ती कोण शेअर करता? प्रेज गॉड. मॅथ्यू 3:1-2. कोण म्हणे वाचता ती? प्रेज गॉड. ब्रदर वाचा. वाचता घालू ना. एक मिनिट. मॅथ्यू 3 चॅप्टर पहिले 2 दुसरी वळ 1-2. त्या दिसांनी स्नानदत्तर जुवांव जुदेयाच्या अरण्यात दिश्टी पडलो आणि अशें प्रसंग करी लागलो, तुमची फातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला. प्रेज गॉड. हांगा पळया, त्या दिसांनी स्नानदत्तर जुवांव जुदेयाच्या अरण्यात दिश्टी पडलो आणि अशे प्रसंग करी लागलो, तुमची फातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गींचे राज लागी पावला. प्रेज गॉड. सर्गींच्या राजा विशयान लगभग 400 वर्षा उपरांत जुवांव स्टार्टिंग प्रगट केले. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. हांगा पळय, तुमची फातकी जिणी बदला. आणि पयलो दिल्लो संदेश तुमची फातकी जिणी बदला म्हणजे ऍक्च्युअली तो फातकी हितून इंग्लिश बायबल वाचा रिपेंटन्स म्हणून आसा, कळ्ळें की पश्चातापावचे. आता आमची फातकी जिणी जे जाल्यार आमकां गोत्ता, आमी शिकल्या फातकी जिणी जिणी बदलाचे जाल्यार आमची चिंता आप बदलूंक आसा. केन्ना म्हणसर आमचे चिंता आप बदलाना म्हणजे हांव कितें पयले पुरा काल शिकला एका रितीन सांगचे जाल्यार जायतो लोक आज नियम शास्त्रा प्रमाणेच जिवन आसा, नियमांत कितें शिकला ते करूनच आसा. पूण सर्गींच्या राजाक येजे जाल्यार म्हणजे रिपेंटन्स जायचे. रिपेंटन्स म्हळ्यार म्हणजे चिंता हांवें बदलूंक आसा, पश्चातापावाचे. म्हणजे चिंता पयले चिंता खाण देवाच्या राजांत जेजून कितें म्हाका शिकयता ताच्या विशयांत म्हणजे चिंता बदलाचे. हे दाळा मात ते सर्गींच्या राजांत कितें पुरा देवान म्हजे पासत कर दवरला ते म्हज्या जिवितांत हांव अनुभव करूंक जाता. जायते फावटी कितें जाता म्हळ्यार आमी नियमशास्त्रांनी जियेता आनी सर्गींच्या राजांत जिवंक पळयता, ते जायना. केदाळा आमकां 7 कळीस जाले, केदाळा अनेक रितीन आमी नव्यान जल्माल्या, ताच्या उपरांत आमी देवाच्या राज या सर्गींचे राज, ते दोनी एकच, देवाचे राज आनी सर्गींचे राज ची व्यक्ती जाल्या उपरांत आमी ते दोनी सांगाता व्हरूंक जायना. आमकां गोत्ता जायते फावटी आमी ते मुखार शिकया, म्हळ्यार आज एकच दिसान ते जावचे ना, आमी स्टेप बाय स्टेप इल्ले शिकया, कित्याक सारकें आमकां समजल्यार आमी खंय चुकोवन गेल्या ताच्या विशयांत आमकां सारकें माहीत म्हणल्यार आमी खंय करेक्शन करूंक आसा ते आमी जाणा जाल्यार आमी करचें मागणें देवाच्या राजांत कितें शिकयला त्या प्रमाणे आसल्यार आमी आमच्या जिवितांत देवाची महिमा पळोवंक जाता. जायते फावटी आमकां गोत्ता केन्ना म्हणसर आमी नियमांत शिकयता, नियमांत आसता, या प्रवादी या परमेश्वरा प्रमाणे आसा, तर देवाची अलौकीक कामां पळोवंक जायना. ती अद्भुत आश्चर्य जायचे जाल्यार सर्गींच्या राजाचे सिस्टम या जेजून आमच्या पासून कितें केला ताच्या विशयांत आमी बदल करीचे. सर्गींच्या राजा विशयांत, देवाच्या राजा विशयांत ते दाळा मात्र त्या जाग्यांनी आमी अद्भुत कार्य पळोवंक शकता. प्रेज गॉड. हालेलुया,
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. त्या देखून आम्ही स्टेप बाय स्टेप या एक पटी त्या देखून आता कळलं आमका पहिलो संदेश देव जो आमकां दिता पश्चातापावा म्हळ्यार आमची आता चिंता बदलीचे. जर तर आमचे जिवीत बदलाचे या फातकी जिणी बदलचे जाल्यार पयल्यान पयले म्हजे चिंता हांवें सोडूंक आसा. कित्याक हांव ल्हानपण खाले शिकून येयला ते हांवें सोडूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार हांव खाले ल्हानपण शिकला ते सतच जायचे म्हणना. आमकां कोत्ता हरी एक नवी वस्तू दूध नाही तसं कितें हांव कितें पातयेवन येयला ते सत नाही सत देवाच्या उतरांत बरयला ते सत जावन आसा. केदारा त्या सता प्रमाणे अनेक रीती सांगता देवाच्या राजान या जिजून कितें केला त्या उतरा प्रमाणे म्हजी हांव चिंता बदलूंक तयार आसा जाल्यार हांव देवाची महिमा पळयता. प्रेज गॉड हालेलुया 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 हालेलुया. त्या देखून आमी स्टेप बाय स्टेप आमी पळोवंक या. मुखार आमी पळया लुकासो 3रो अध्याय 1 जावन 2 वर्ड दुसरी. प्रेज गॉड. तिबेर चक्रवर्तीचे राजवटकेच्या 15व्या वर्सा पोंत पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन आसता हेरोद गालिलेया प्रांताचो उपाराय आणि ताचो भाव फिलिप इतुरेयाचो आणि त्राकोनीत प्रांताचो उपाराय आणि लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसता. अन्नास आणि कायपास श्रेष्ठ याजक जावन असलेल्या काळार जाकारीच्या पुताक जुआंक अरण्यांत देवाचे उतर प्राप्त झाले. प्रेज गॉड. चालें म्हणटा एक सेकल कर सिस्टर 1 2 पिला तिबेर पिलात. चक्रवर्ती राजवटीच्या 15 वर्सा पोंस पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन आसता. हेरोद गॅलिलिया प्रांताचो उपाराय आणि ताचो भाव फिलिप इतुरेयाचो आणि त्राकोनीत प्रांताचो उपाराय आणि लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय आणि लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसता. अन्नास आणि कायपास श्रेष्ठ याजक जावन असलेल्या काळार जाकारीच्या पुताक जुआंको अरण्यांत देवाचे उतार प्राप्त झाले. प्रेज गॉड. पण Praise हांगा God. एका रितीन सांगचे जाल्यार हांगा व्हडले व्हडले मस्त व्यक्ती असले पूण कोणाय ते देवाचे उतार प्राप्त जावना. जुआंको अरण्यांत देवाचे उतार प्राप्त जाले म्हळ्यार ते देवाचे एक योजन जावन आसले. आमकां कोत्ता हांगा हेरोद आसलो. एक्चुअली ते राय आमकां कोत्ता देवाचे योजने प्रमाणे जॅकोबा जावन जुदा कुळे जावन हेजे आसले. पूण हेरोद जॅकोबाचो कुळी असोय न्ही जुदा कुळी असोय न्ही. हेरोद आमकां कोत्ता तो एसावा जावन येयलो. एसाव त्या देखून आनी तातून मुखार आसात अन्नास आनी कायपास तेय जाल्यार म्हणटात पयले याजकी वर्ग जावन आरोन या लेवी कुळेचे न्ही ते रोमा घरा जावन रोमन एम्पायर तांणी अपॉइंटमेंट केले या पिलातान एका लेखान. ते काले जालें म्हळ्यार तांकां 400 वर्सां मुसेर देवाचे उतर प्राप्त जायनातल्या वरवीं देवाचो संदेश प्रवाद्या वरवीं मेळनातल्या वरवीं ते कालेले प्रवाद्याचे उतर नियमशास्त्र बदलाक ती अनेक रीती सांगचे राजकीय सुरू जाले. तांकां जाय जाल्ल्या व्यक्तीक रोमाघर काय म्हणटात विंचून काडटाले. तांणी कायपासाक अशे आनी अन्नासाक आनी हेरोदाक विंचून काडले. पूण देवाच्या राजांत राय जाली जाल्यार जॅकोबा जावन येयले. जॅकोबाच्या कुळी जावन युदा म्हळ्यार जुदा कुळी जावन एक आसा. आनी याजक जायचे जाल्यार तो आरोन या लेवीच्या कुळी जावन आसा. पूण हांगा काय जालें पुरा तांणी विंचून काडले व्यक्ती जावन आसा. म्हळ्यार केन्ना आमच्या जिवितांत देवाचे उतार आमकां या मेळना या देवाच्या उतराची सत्ता आमकां परगट जायना सारके रितीन ते खाले जाता म्हळ्यार राजकीय म्हणटात राजकीय प्रवेश जावंक साध्य आसा तशेंच जालें. त्या देखून हांगा देवाच्या राजाचे सिस्टम येवंक काले केले देवान एका विंचून काडले. कोणाक जुआंक पयलो संदेश दिलो त्या देखून खाले जायचे पयल्यान पयले तुमची आतां चिंता बदलीची. तुमी आनीक संवसारी रितीन चिंतून आसात
देवाच्या राज्याचे सिस्टम समजूचे जायल्यार तुम्ही काले चिंतून आसा ते चिंता सोडिजे आणि देव या जेजो देव किती उतरां मारिफा शिकयता त्या प्रमाणे तुमचे आलोचन बदलेल्यार मात्र तुम्ही त्या देवाच्या राज्याचे सिस्टम समजून तुमच्या जिवितांत देवाची महिमा पळोवंक जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून पयल्यान पयले आमचे चिंताप पश्चातापावाचे आमचे चिंताप आमी बदलीचे. जर तर आमचे चिंताप आमी बदलिना जाल्यार देवाच्या राजांत आमी रिगोवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या राजांत कितें आसा हर एक आमी भावार्थान सत मानल्यार मात्र आमच्या जिवितांत ते आमी काय म्हणटात खऱ्या रुपाक घालूंक जाता. जर तर आमी भावार्थान सत मानूंक तयार ना या म्हजे चिंताप हांव बदलूंक हांव तयार ना जाल्यार देवाच्या राजांत कितें आसा म्हज्या जिवितांत हांवें ते अनुभव करूंक जायना. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून जेजूय आमकां वस्तू संदेश दिता. पळया मॅथ्यू 4:17 खाल्या बरे पळया मॅथ्यू 4:17. तो वळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो, पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला. प्रेज गॉड. पळया हांगा तो वळतावन जेजू अशे प्रसंग करूंक लागलो, पातकी जिणी बदला. हांगा परत पातकी जिणी दिला पूण रिपेंडन्स जायते. तुम्ही इंग्लीश बायबल वाचा रिपेंडन्स आसा कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला. सर्गींचे राज लागींच आसा पूण ते म्हज्या जिवितांत अनुभव घेवचे जाल्यार पातकी जिणी बदलिचे जाल्यार म्हजी चिंता हांवें बदलूचे. रिपेंडन्स म्हळ्यार चेंज अवर थिंकिंग अकॉर्डिंग टू द वर्ड ऑफ गॉड. म्हणजे लोवर थिंकिंग काण देवाच्या उतरा प्रमाणे हायर थिंकिंग घालचे. त्या दाळा म्हणसर म्हणजे चिंता बदलाना त्या दाळा म्हणसर सर्गींच्या राजाचो अनुभव हांवें जोडूंक जायना. त्या देखून उडास तरी आमचे जिवीत जायते जण आपले जिवीत बदलूंक बायल्यो खोरण्यो बदलितात. खोरण्यो न्ही, मूळ रूट आमची चिंता. त्या दाळा म्हणजे चिंताप देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव बदलूंक तयार आसा जाल्यार ऑटोमॅटीक म्हज्यो खोरण्यो बदलतात. जर तर हांव खाली खोरण्यो बदले तर आमकां कोत्ता म्हणजे 40 दीस मात उपास 40 दिसा उपरांत खालो जाता तरी एक परत आमी सुरू करता. कित्याक म्हजी चिंता तितल्या आसा रावयला. त्या दाळा म्हाका सतत खळी जातात. हांव क्रिस्ताची कूड जावन आसा, हांव देवाचें मंदीर जावन आसा, हांव पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावन आसा. हे पुरा देव म्हज्या भितरच वस्ती करना आसा. कित्याक इमान म्हळ्यार देव आमचे सांगाता. हे पुरा प्रमाणे म्हजी चिंता बदलिता हांव जाल्यार हांवें कितें चिंता त्या प्रमाणे म्हजी कूड हांवें सांबाळूंक जाता. जर तर म्हजी चिंता हांव बदलूंक तयार ना जाल्यार सर्गींच्या राजांत देवाची महिमा म्हज्या जिवितांत हांवें पळोवंक जायना. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. काय व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट कितें म्हळ्यार खंय गेल्यार जेजून कशें आमकां कोत्ता जो हांव पयले प्रगट केले पातकी जिणी बदला पश्चातापा तेच सेम जेजू हांगा सांगता पश्चातापा कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला. तुमकां सर्गींच्या राजा रिगाचे जाल्यार पयल्यान पयले तुमी पश्चातापावाचे तुमचे चिंताप तुमी बदलिचे. त्या दाळा तुमचे चिंताप बदलिता त्या दाळा तुमचे चिंताप देवाचे चिंताप एक जाता. त्या दाळा तुमच्या जिवितांत तुमी देवाची महिमा पळयतात. प्रेज गॉड. हालेलुया. जर तर म्हजी एक चिंताप दुसरी आसा देवाची एक चिंताप दुसरी आसा जाल्यार ते एक जायना जाल्यार देवाची महिमा पळोवंक जायना. एक्झाम्पल देव सांगता जेजूच्या गायनी गुण केला, हांव सांगता हांव बरो जाता, म्हजी चिंताप एक देवाची चिंताप एक. तेन्ना म्हणसर ती चिंताप एक जायना म्हणजे देवाच्या उतरा प्रमाणे. तेन्ना म्हणसर ती देवाची महिमा त्या सर्गींच्या राजान कितें ताणें काम दवरला म्हज्या जिवितांत अनुभव करूंक जायना. त्या दाळा म्हजी चिंताप हांव बदलिता. देवाच्या उतर सांगता त्याच्या गायनी बरो जाला तसो अर्थ हांव ऑलरेडी गुण जाला हांव भलायकी म्हूण म्हजी चिंताप आनी देवाची चिंताप एक जाता. त्या दाळा हांव देवाची महिमा म्हज्या जिवितांत पळयता. प्रेज गॉड. Praise हालेलुया, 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 हालेलुया. पळय आमी मुखार पळय आनी इल्लें शिकया. लुकाचो 16वो अध्याय 16 जावन 18 पर्यंत. लूक 16 to 18. Praise God. नियमशास्त्र आणि प्रवाद्यांची शिकवण जुवांचो काळ पर्यंत उपरांत
देवाच्या राज्याची सुवार्ता प्रगट जावनूच आसा आणि हर एकलो ह्या राज्यात प्रवेश जावंक जुलूम चलयता. नियमशास्त्रांतलो एकच एक किबो पुसून वेचे प्रास अंतराळ आणि भूमी नपैन जावन बसूंक चड संसार. प्रेज गॉड. पळया इल्लें सकयल करा. पण हांगा काय बरं नियम शास्त्र आसा हांगा पळया नियम बरी चित दिया इम्पॉर्टंट आहे नियम शास्त्र आणि प्रवादाचे शिकवण हांवें सांगलें पोरनोसलो 2 भाग केल्यात एक नियमशास्त्र आणि प्रवादाची शिकवण हांगा बरयला नियमशास्त्र आणि प्रवादाची शिकवण जो अमसो काळ पर्यंत केदाळा पर्यंत जो अमसो काळ पर्यंत वेगळी हांगा बरयला देवशास्त्रांत नियमशास्त्र आणि प्रवादाची शिकवण जो अमसो काळ पर्यंत मात्र कळले की उपरांत आता काय जाता देवाच्या राजाची सुवार्ता प्रगट जावन आसा हाच्या उपरांत आता कोणाची सुवार्ता देवाच्या राजाची कळले की देवाचे राज आमकां ओडून आमी वसले आमी शिकले हांव देवाच्या राजांत रिगाचे जाल्यार ते जो आमी सांगता जेजू काय म्हणटा पश्चाताप पावा कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला पश्चाताप पावनासतना म्हणजे चिंताप बदली नासतना देवाच्या राजांत हांव रिगोवंक जायना कित्याक जाता की नियमशास्त्रांत ते काले चिंतले हांवें ते कायदे पळयचे एक पडल्यार हांव देवाक मानूं वता पूण कोणाय कितें कायदे पाळोवंक साध्य नाटले पूण जेजू काले करता आतां तुमी काले चिंतून आसात ते हे करा कित्याक म्हळ्यार जेजू आयलो आमकां कोत्ता नियमशास्त्र काले म्हणटा काले करूंक आयलो जेजू संपूर्ण काले करूंक मागीर आमी पाटी येवया जाल्यार बरया मॅथ्यू 5:17 बरयला मॅथ्यू 5:17 नियमशास्त्र वा प्रवाद्याचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात रद्द करूंक बगार ते संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयला हांगा काले म्हणटा जेजू नियमशास्त्र वा प्रवादाचे रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात रद्द करूंक न्ही बगार ते संपूर्ण करूंक म्हूण आयला म्हळ्यार संपूर्ण म्हळ्यार तर ते संपूर्ण नाटले तर पयले वय कोणे संपूर्ण केले जेजू जेजू न्हय गे तसो अर्थ नियमशास्त्र आमकां सुटका सोडून नाटली ते संपूर्ण ना तातूंत कंप्लीट ना संपूर्ण न्हय ते जेजून मात्र जेजू म्हणटा हांव रद्द करूंक ना संपूर्ण करूंक म्हळ्यार तातूंत उणेपण आसा कळ्ळें की तातूंत ते भरती करूंक हांव आयला जेजून ते काले केले संपूर्ण केले कुर्सार ताणें मात एक नियमशास्त्र पडले त्या वरवीं आमी नित्यवंत प्रजा जाल्या ताका सत मानल्या वरवीं आनी नव्यान जल्माल्या वरवीं प्रेज गॉड हालेलुया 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 त्या देखून आमी परत ताकाच या लूक 16:8 लूक 16 काय म्हणटा नियमशास्त्र आनी प्रवादाची शिकवण जो काळ पर्यंत प्रेज गॉड जेजून केदाळा कुर्सार संपादले म्हळ्यार ताका संपूर्ण जालें हर एक ताचें काम उपरांत देवाच्या राजाची सुवार्ता प्रगट जावन आसा आनी हर एकलो ह्या राजांत प्रवेश जावंक जुलूम चलयता प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया अनेक रीती सांगचे जाल्यार नियमशास्त्र प्रवादाचे इस्रायल परचे पूण आतां देवाची राजाची सुवार्ता हर एकलो कोण जेजूक सत मानता भावार्थान तो हेच्या भितर रिगता प्रेज गॉड हालेलुया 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 त्या देखून देवाच्या राजांत आमी आसचे व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट देवाच्या राजांत ना जाल्यार आमी देवाच्या काय म्हणटा देवान जी आमकां कितें जोन दिला कुर्सा मारिफात ताच्या पुता मारिफात जेजू क्रिस्ता मारिफात ते आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक जायना पळया हांगा सडनली जेजू नेक्स्ट काल म्हणटा पळय नियमशास्त्र एकच एक चिबो पसून वचे प्रास अंतराळ आनी भूमी नापाय जावंक वचूंक चड सासार नेक्स्ट ओळ कितें जाता पळय नेक्स्ट 18 ते जाल्ले ते इमिडिएट पळया जेजू खंयचे शिकयताना उडास्तोरीचे काल आमी एक रिजन आसता ते बेश्टे खंयचे सांगिना हांगा एक्चुअली एंडिंग ते दिला पूण जो कोण आपले बायलेक सोडून दुसरे लागीं लग्न जाता तो प्रद्वारार जाता तशेंच जो कोण दादल्यान सोडले स्त्रिये लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वारार जाता म्हणटा आतां सडनली जेजू काले जाता नियमशास्त्र प्रवादाचे सांगून
इमिडिएट हांगा येता लग्न बांधान वय गे प्रेज गॉड 16 काय म्हणटा सिस्टर एक तो सकल करा हांगा काय म्हणटा नियमशास्त्र आणि प्रवाद शिकवणू जोवसो काळ पर्यंत उपरांत देवाच्या राज्य सुवार्ता प्रगट जावन आसा आणि एकलो ह्या राजांत प्रवेश जावन जुलूम चलयता वय गे मागीर नियमशास्त्र दुसरे ती बसून ताच्या सडन नेक्स्ट काय म्हणटा वयर 18 काय डिफरन्स असा काय अर्थ जाता आमकां जो कोण आपल्या बायलेक सोडून दुसऱ्या लागीं लग्न जाता तो प्रद्वारा धरता आमकां वता संवसारी रितीन जो एक व्यक्ती बायल जिवंत असताना अनेक लागीं लग्न जाल्यार प्रद्वारा जाता वय गे सुख जाता कित्याक देवान जोडी केला ते मनीस मडिना जावं म्हणटा आनी काय म्हणटा तशेंच जो कोण दादल्यान सोडल्या स्त्रिये लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता म्हणटा प्रेज गॉड हालेलुया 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 केदाळ आमी देवाच्या राजांत रिगता जर तर आनीक आमी नियमशास्त्रां प्रमाणे जियेल्यार एक आत्मीक काय म्हणटा स्पिरिच्युअल आत्मीक प्रद्वार बॉन्ड जाता उडास जाता त्या देखून जेजू एका कंपेर करता जर तर आमी देवाच्या राजांत दोन्ही सांगता गेल्यारय जायना तेय पाळटा हे पाळटा जायना केदाळ हांवें खाले करूंक आसा आतां आमकां कोत्ता एक हांगा बरयला जो कोण आपले बायलेक सोडून दुसरे लागीं लग्न जाता तो प्रद्वार जाता जर तर ताची बायल मरा जाल्यार तो फ्री जाता वय गे कांदो न्हू या गो मरा जाल्यार ती बायल फ्री जाता वय गे तशेंच आतां फ्री जायते जाल्यार आतां हांवें खाले करूंक आसा हांवें मरूंक आसा हांवें मरचें कशें केदाळ हांव जेजूक हांवें स्विकार केलो जेजूक सत मानलो त्या घडये हांव नियमशास्त्राक मेलो आनी जेजू थंय एक जालो जर तर हांव दोनी पांय दवरून आसा जाल्यार दोनी करता जाल्यार हांव एक काय म्हणटात आत्मीक रितीन स्पिरिच्युअल रितीन प्रद्वारपणाक आदारल्या बरी जाता प्रेज गॉड त्या देखून जेजू इमिडिएट हांगा येता जो कोण आपल्या बायलेक सोडून दुसरे लागीं लग्न जाता तो प्रद्वार आदारता तशेंच जो कोण दादल्यान सोडिल्ल्या स्त्रिये लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता आमकां ते क्लॅरिटी जाय जाल्यार रोमाकारांक बरयलो 7वो अध्याय पयली वळ आनी पयली जावन 4थी वळांत ते एक्सप्लेन केला बरयतात प्रेज गॉड पळया लग्नाची सार काय म्हणटा पळया भावानो नियमशास्त्र थोडो कोणी परिचय असलेला लागीं हांव आतां उलयतां एक मनीस जिवंत आससर मात्र नियमशास्त्रान ताचे वयर अधिकार चलोवप येत म्हणून तुमचे मध्ये ज्ञान आसलेलो कोणी आसा प्रेज गॉड हांगा काय म्हणटा भावानो नियमशास्त्राचो थोडो कोणी परिचय असलेले हांव आतां उलयतां एक मनीस जिवंत आससर मात्र नियमशास्त्रान ताचे वयर अधिकार चलोवप म्हणून तुमचे मध्ये ज्ञान आसलेलो कोणी आसा गी आतां एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार एकलो गुलाम आसा म्हणजे इंडिया तो गुलामाक काय करता दीस आनी रात सकाळ म्हणना रात म्हणना काम दिता काम दिवन एक दीस तो करता काम कित्याक तो गुलाम जावन आसा एक दीस तो सकाळी उठ्ठा ना तो कांय आलाना कांय असो सकाळी उठून खंयचेय कामां जावचे तसो दनी पळयना तो काय करता वचून ताका आलोवन पळयता येता पळयतना ताचो स्वासच ना स्वास गेला आतां तो मेल्या उपरांत ह्या दनयाक ताचे वयर कांय म्हणी अधिकार चलोवंक जाता कांय म्हणी कामां करूंक जाता गी जायना वय गे कित्याक ताका ते जीवच ना जीव आसतना तो करीतालो वय गे तशेंच हांगा काय म्हणटा भावानो नियमशास्त्राचो थोडो कोणी परिचय आसल्यार हांव आतां उलयतां एक मनीस जिवंत आसा मात्र नियमशास्त्रान ताचेर अधिकार चलयत म्हूण तुमच्या मध्ये ज्ञान आसलो कोण आसा पण मुखार आमकां वाचताना कळटा दृश्टांताक ते दिला बायलेक तिचो गोव आससर कायद्याचो बांद आसा दृश्टांताक एक लग्न जाल्ले बायलेक तिचो गोव जिवंत आसा सर वय गे कायद्याचो बांद आसा वय गे ताणें म्हाका भास दिला देवा मुखार त्या देखून
देवाचे उतर सांगता देवा जोडी केला त्या मडीना जावन लग्न जाल्ल्या बायले तसो घोव जिवंत आसा तर काही तसो बांद आसा मागीर नेक्स्ट तो मोरत जाल्यार हा बांदलेल्या कायद्यांतून तिका सुटका मेळटा. हा पूण तो मरात जाल्यार ते काले जालें तो घोव ना मेल्यार तिका बांदलेल्या त्या कायद्यांतावन तिका सुटका मेळटा वय गे हय. जिवंत असताना काय कर जर तो मेल्यार काय जालें तिका अनेक आजार जालेत वय गे तो हय. ताचे पयले जाल्यार काय जाता परत दोरा जाता वय गे हय. तशेंच मुखार बरयला थर्ड वास तिचो घोव जिवंत असताना आनी एक हा. दादल्या जियेत जाल्यार ती प्रद्वारीण जाता. पूण ती तिचो घोव जिवंत असताना तो जीव आसा जाल्यार अनेक दादल्या लागीं ते जिये जाल्यार काय जाता प्रद्वार जाता सूख जाता पाताळ जाता वय गे पूण तिचो घोव मोरात जाल्यार ती त्या कायद्यांतली सुटोन एक स्वतंत्र स्त्री जाता. देखून ती आता काय जाता प्रेज गॉड पूण तिचो घोव मरा जाल्यार मात ती त्या कायद्यांतली सुटून एक स्वतंत्र स्त्री जाता देखून ती दुसऱ्या दादल्या लागीं लग्न जाय जाल्यार तवळ ती प्रद्वारीण जायना वय गे तशेंच आतां आमकां खालें जाल्यार पळया चवथी वळ खालें म्हणटा पळया भावानो तुमचे थंय घडलां तें तशेंच आमचे थंय आतां घडलां तशेंच म्हणटा हांगा पावलो रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत बरता आतां आमचे थंय घडलां कोणें पाश्चाताप पावला कोण नव्यान जल्माला कोणें जेजूक स्विकार केला तर तो व्यक्ती खाला जावन आसा तशेंच तुम्ही बस तुम्ही ख्रिस्तीचे हा. संदेश म्हणून नियमशास्त्राक मोरोंक पावल्यात. देखून हा. आतां तुम्ही दुसऱ्याचे Praise God. म्हणणे म्हणजे देवापासत आमी फळादीकपणी जिवचे खातीर जाका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला ताची तुमी जाल्यात. प्रेज गॉड हांगा भावानो तुमचे थंय घडलां ते तशेंच तुम्ही आतां काल क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे जाल्यात जेजूक आमी स्विकार केला आमी ताचे ते एक जाल्या कुडीचे सांदे जाल्या त्या देखून काले जाल्यार आमी नियमशास्त्राक मोरोंक पावल्यात देखून आतां आमी तुमी दुसऱ्यांची समजलें की आमी कोणाची देवाची म्हणजे देवा बसोत आमी फळादीकपणी जिवनचे खातीर जाका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला ताची तुमी जाल्यात प्रेज गॉड Praise हालेलुया God. हालेलुया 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 समजलें की तुमकां विशय इतले थोडे होय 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 brother. प्रेज गॉड हालेलुया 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 त्या देखून उडास दर्या ते दाडा आमी शिकल्या नियमशास्त्र ह्या प्रवादाचे उतार त्या दाडा म्हणसर जो पर्यंत वय गे ताच्या उपरांत खालें जालें देवाच्या रजाची सुवार्ता परगट जावनूच आसा जायते जण ताच्या भितर रिकोंक पळयतात वय गे त्या देखून आमी पयल्यान पयले खालें जायचे पाश्चातापावाचे आमची चिंताप आमी बदलीचे आमी नव्यान जल्माचे त्या जाल्यार खाल जाता आमी देवाच्या राजांत ताच्या आमच्या सावासांत जिवन आमचे पासून ताणें कितें केलां तें आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक जाता प्रेज गॉड हालेलुया त्या देखून उडत दवरया नियमशास्त्राचे कायदे आमी पाळीचे म्हणना उडत जायते पटी आमी ते करीचे हे करीचे तशें करीचे अशें करीचे म्हणून आमी चिंता नाजाल्यार थोडे ते एक्चुअली आमी जर तर नियमशास्त्र जियेल्यार आमचे ते शिराप येतात कित्याक आमकां गोत्ता दिती नियम वाचल्यार 28 चॅप्टर हांव चिंता तातूंत आशिर्वाद आसा ते शिराप आसा जायते जण आनीकी आमी नियमशास्त्रा प्रमाणे जिवन आसा कित्याक आमकां देवाच्या राजाची सिस्टम गोत्तू नाटल्या वरवीं आमची चिंता आमी बदली नाटल्या वरवीं आमी नियमशास्त्रा प्रमाणे जिवन आमचे जिवीत आमी आनीकी कश्टांत घालना आसा प्रेज गॉड हालेलुया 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 त्या देखून पयल्यान पयले आमचे चिंता आमी बदलीचे जर तर म्हणजे चिंता हांव बदली ना जाल्यार हांव आनीक हांव चिंता नियमशास्त्रांत बरयल्ले करीजेत तशेंच करीचे जाल्यार खंडीत न्हू देवाच्या राजांत कितें आसा म्हणजे जिवितांत ते अनुभव करूंक जायना ती अद्भुता आश्चर्य म्हणजे जिवितांत पळोवंक जायना आमकां गोता नियमशास्त्र सकट पाळोवंक कोणा वरवीं जावना एक पाळीनांतल्यान शिरा पडटा तशेंच आमच्या जिवितांत नियमशास्त्रा प्रमाणे जियेल्यार आमी आनीकी शिरापा खाल आसा म्हणयेत प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया हालेलुया
ताका गलात घरां बरिलो 2रो अध्याय 19 वर्ल्ड काल म्हणटा 19 जावन पळय वासा प्रेज गॉड देवापासतो हांवें जिवोवच्या खातीर नियमशास्त्रा मारिपात नियमशास्त्राक हांव मरण पावलां आनी हाचे वरवीं क्रिस्त सवें म्हाका कुरसायला. हांव आतां जियेतां तो हांव न्हय, बगर क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. रक्ता मासान हांव जियेतां तें जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पासत आपलीच भेटवणी केली. त्या देवाच्या पुताच्या बाबार्था वरवीं हांव जियेतां. प्रेज गॉड मुखार 21 देवाची कृपा इन्कार करूंक हांव तयार ना. कित्याक जर नियमशास्त्रा मारिपात मनीस नितीवंत जाता तर क्रिस्त मेलो तें व्यर्थ म्हूण जालें. प्रेज गॉड वचून सकयल सिस्टर 19 काले म्हणटा देवा पासून हांवें जिवनचे खातीर आतां काले गेलां नियमशास्त्रा मारिफात नियमशास्त्राक हांव मन पावला आनी हाचे वरवीं क्रिस्त सवें म्हाका कुरसायला. प्रेज गॉड आतां हांव काले गेलां नियमशास्त्राक मन पावल्या वरवीं क्रिस्त सवें म्हाका आतां कुरसायला. आतां त्या देखून हांव आतां जियेता थो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे ते जियेता. प्रेज गॉड रक्ता मासान हांव जियेता ते जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पासत आपलीच भेटवणी केली त्या देवाच्याच भावार्था वरवीं हांव जियेता. प्रेज गॉड तितलेंच न्ही त्या देवाच्या पुताच्या भावार्था वरवीं म्हळ्यार जेजू कसो ह्या संवसारांत जिवन आसा त्याच भावार्था वरवीं हांव जिवन आसा. त्या देखून देवाची कृपा इन्कार करूंक हांव तयार ना. कित्याक जर नियमशास्त्रा मारिफात मनीस नितीवंत जाता तर क्रिस्त मेलो ते व्यर्थ म्हूण जालें. प्रेज गॉड तर आमकां कोत्ता कृपा म्हळ्यार आमकां कितें कोत्ता जर तर हांव नियमशास्त्रा मारिफात मनीस नितीवंत जाता जाल्यार जिजून इतले कश्ट इतले पुरा सोंसीजे आसले की ना कश्टाचे मरण मराचे आसले की नियमशास्त्र म्हणून आमकां कळलें की म्हजे कामा वरवीं हांव देवा ते नितीवंत जाता. म्हज्या बऱ्या कामा वरवीं म्हाका या सर्ग लाभता. म्हजे कामा वरवीं देव मेसवता जाल्यार जेजून केल्लें व्यर्थ जालें म्हणटा. प्रेज गॉड पळय गे जेजून केलें व्यर्थ जावंक साध्य आहा गे ना साध्य ना. हांवें केल्लें व्यर्थ जाता. कित्याक नियमशास्त्रा प्रमाणे कोणी मनशाक जियोंक जायना. कोणी जियेलोय ना. काल एकलोच जियेलो ते संपूर्ण केल्ले जेजू क्रिस्तान मात. त्या देखून ताणें संपूर्ण केल्ल्या वरवीं ताच्या मारिफात म्हाका तें नितीवंतपण मेळ्ळां. कित्याक ताचेर हांवें भावार्थ दवरल्या वरवीं. प्रेज गॉड हालेलुया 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 हालेलुया. पळय आतां मॅथ्यू 11:11 हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. हे तुमकां समजल्यार दोन एक सत उगड्यार जाता. पळया प्रेज गॉड काल बरयला पळय मॅथ्यू 11:11 सतत तुमकां सांगता मनीस जावन मल्ल्यांतली मदें स्नान तर जुवांव प्रास व्हरतो दुसरो ना. तरी पूण सर्गींच्या राज्यांत कनिश्ट आसलेलो सैत ताचे प्रास व्हरतो. स्नान तर जुवांव आयलेल्या काळांत जावन आज ते पर्यंत 11 बरो प्रेज गॉड काय म्हणटा पळय सतस हांव तुमकां सांगता. कोण सांगता हे जेजू सतत जेजू म्हळ्यार सत हे व्हेरी सत. पूण आमकां हे फात्योंक कसं म्हणटा त्या देखून म्हणटा जेजू व्हेरी हे सत. हांव काल सांगता सत तुम्ही जायते जावन हे फात्योंक तयार ना. त्या देखून जेजू काल म्हणटा हे व्हेरी सत व्हेरी इम्पॉर्टंट. हे सत हांवें सांगचें पूण तुमी जायते जावन हे फातयेनात. पळय सतच हांव तुमकां सांगता मनीस जावन जल्मल्या मध्ये स्थान तर जुवंप्रास व्हरतो दुसरो ना म्हणटा. कळ्ळें मनीस जावन जल्मल्या मध्ये स्थान तर जुवंप्रास व्हरतो दुसरो ना म्हळ्यार अर्थ जालें मनीस वय गे जावन जुवंव कशें आयलो आवयच्या गर्भांतल्यान वय स्त्रियांतल्यान वय गे वय गे तसो अर्थ जालें म्हळ्यार मनीस जावन जल्मलो म्हळ्यार स्थान तर जुवंप्रास व्हरतो दुसरो ना म्हळ्यार आमकां वता आब्राम इजाक जाकोब मोइजे आनी कोण दावीद
आणि कोणी काणी हेजे प्रवादी ताच्यागी कोण म्हणटा वो व्हरतो म्हणटा कोण सांदाजार जो ताच्यागी व्हरतो कोणी ना म्हणटा वय गे पूण जेजू काय म्हणटा ते रावेना तरी पूण सर्गींच्या राजांत कनिष्ठ असलेलो सैत ताचे प्रास व्हरतो कोणा प्रास जो प्रास व्हरतो म्हळ्यार तसो अर्थ कोण नव्यान जल्माला तो म्हणटा जेजू सर्गींच्या राजांत ताच्यागी व्हरतो प्रेज गॉड हालेलुया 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 कळले की जर तर एक व्यक्ती जेजूक स्वीकार 1 मिनिट या 2 मिनिट जाल्यार तो कोणा प्रास व्हरतो सर्गींच्या राजांत जो प्रास कळले की तुमकां जेजू म्हणटा पळया सत्य सांग तुमकां सांगता मनीस जावन जल्माल्यामध्ये वय गे इवन जो आम्ही नियमशास्त्र प्रमाणे वय गे ताका आमी उडोवन वसले जो काळ पर्यंत नियमशास्त्र आनी प्रवादाचे उतार वय गे खाली म्हणटा देवाचे उतार सत्य जेजू म्हणटा सत्य सांग तुमकां मनीस जावन जल्माल्यामध्ये स्थानता जो प्रास व्हरतो दुसरो ना म्हळ्यार जो एक आमी हांव जावन जल्माले हांव उडासोरा बट त्या वेळार प्रवादी कोण पर असले या पयले असले पूर्वज अब्राहम इजाक जाकोब तांच्यागी व्हरतो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे जेजू म्हणटा जो तरी पूण सर्गींच्या राजान सिस्टमांत तशें न्ही कनिश्ट असलेलो सैत ताचे पास व्हरतो म्हळ्यार कोण नव्यान जल्माला तो काल जल्माला पुरो आज जावन पुरो तो ताच्यागी व्हरतो ते सर्गींच्या राजाचे सिस्टम प्रेज गॉड देवान ते इतले इजी केला की आता म्हळ्यार आमकां गोत्ता त्या काळार काय म्हणटात आमी देवाची भुरगीं केदाळा जाता हे तुमकां समजले की कनिश्ट असलो जैत ताचे प्रास व्हरतो समजले की पॉइंट समजले म्हळ्यार आमी नव्या जल्मात वय गे नव्या जल्मान आमी कोण देवाची भुरगीं वय गे पयले तांकां देवाची भुरगीं जावचे बाग असले गे मैजेक जावन ते अब्रामाक जावन ते सेवाक वय गे आमकां गोत्ता वय गे सेवाक जावन आसले कोण देवाची भुरगीं जो हांव काड्या म्हळ्यार 1 12 13 आमकां गोत्ता जो 1 12 13 जॉन 1 12 13 काय म्हणटा पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तान म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतल्या देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले ती जल्मली न्हय रक्ता मांसा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं पूर्ण काय म्हणला पूण आपणाक स्वीकार केला जाल्यार कोणाक जेजू कोणी स्वीकार केला सोमेस्तान खाले करचे हक्क दिला म्हणजे आपणाचे नावाचेर विश्वास देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले ती जल्माली न्हय रक्ता मांसा वरवीं या कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं या मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं प्रेज गॉड आमी केदाळा जेजूक सत मानलो आमी सगळो स्वीकार केलो आमी नव्यान जल्माल्या आमी खाले जाल्या देवाच्या राजांत वर्ती जाल्या वय गे पयले आमकां गोत्ता ते परत सेवाक जावन आसले वय गे आमी कोण आसा देवाची भुरगीं वय गे त्या देखून आमकां जेजून पयले परमेश्वरांत ते देव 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 म्हणून उलोवप करताले वय गे आमकां जेजून खाली केला मैजेन या तांकां गोत्ता आसल्यार देवाची वळख करून दिली पूण जेजून आमकां कशी वळख करून दिली देवाची कोण म्हणून वळख करून दिली मागणे काल शिकलेले सांग ताणें आमी अब्बा बापा म्हणून बाप बाप आमचो देव कोण बाप आमचो बाप समजले की आमचे रिलेशनशिप ते आता सर्गींच्या राजान समजता की तुमकां प्रेज गॉड पहिले देवाचो संबंध असलो वय गे ते सेवाक जावन असले मैजे जावन ते अब्राम कोणी जावन ते सेवाक आता आमी देवाची भुरगीं बापा आनी भुरग्यां मदलो संबंध ते देवा मरिफात ताका जेजू म्हणटा न्ही म्हज्या मरिफात गेल्ल्या शिवाय तुम्ही देवात वचूंक शकनात म्हणटा की म्हज्या मरिफात गेल्ल्या शिवाय काय म्हणटा मागी म्हज्या मरिफात
बापा सरशी वचोंक जायना जेजू म्हणटा देवा न्ही बापा सरशी वचोंक जायनाकात केदार आमी जेजू थ्रू येता सीधा बापाचो संबंध आमकां उडासर या पोरणे असल्यान पुरो देवा लागीं वरचे वाट पूण जेजू आमकां खाले करता देव कान देव बाप करता आमचो देवा कसो बाप करून दिला आमकां आमी ताची भुरगीं प्रेज गॉड हालेलुया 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 ते देवाच्या राजाची सिस्टम त्या देखून म्हणटा आमी रक्ता मासा न्ही रक्ता मासा वरवीं कुडीच्या सैमीक वडणे वरवीं न्ही वा मनशाचे कुशे वरवीं न्ही बागा देवा वरवीं आमकां कोता जॉन 3:6 घाला तुमी घाला बरयला जॉन 3:6 जॉन 3:6 प्रेज गॉड Praise God. रक्तामासातून जल्माला ते रक्तामासच आत्म्यात जल्माला त्या जल्मता ते आत्मिक स्वरूपाचे रक्त मासा जावं जल्म रक्त मासाच त्या देखून रक्त मासाच्या वंदने प्रमाणे दियत केदार आमी नव्या जल्मात आता आत्म्या जावन जल्मात तेदार आमचे काय म्हणटात आदले सैम पुरा गेले आता आमी नवी जाल्या रसन आमकां वता जो कोण क्रिस्त ते आसा तो नवी रस आसा आदले पुरा गेले ताच्याक आमी कोणाच्या गी वर्ते जावन आसा अब्रामाच्या गी इजाकाच्या गी जॅकोबाच्या गी मोइजाच्या हेच्या गी कोण वर्त जावन आसा आम्ही परत्यान जल्मल्ले होय आत्म्या परत्यान कोण आमी वय गे तुमी आरशान पळयतना कोण दिसता होय. कोण दिसता आरशान पळयतना आरशा मुखार रावतना आरशान पळयता घरे दिसता आरशान आमी दिसा आमी न्ही आमचो आत्मो तांच्या व्हरतो आमी आत्मे जावन आसा प्रेज गॉड हालेलुया आमची कूड मातची थंय होय. आमी आत्म्यांत आमी देवाच्या सारक्या रुपाचे प्रेज गॉड हालेलुया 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 आत्म्यांत आमी व्हडले जावन आसा कळ्ळें गे आमी देवाचे भुरगे देवा आमकां काले करता देवाचे भुरगे म्हळ्यार आमकां गोत्ता एक आवय बापायचो संबंध वय गे एका भुरग्याक बापायक काले रिस्ट्रिक्शन ना कोणी दुसरे जाल्यार ताणे इसान वसाचे काले करीचे पण बापाय लागीं एनी टायम संबंध रिलेशनशीप आमकां कोत्ता पयल्याच्या काळार देवाक कितली नांवां आसली वय गे यहोवा निस्सी यहोवा राफा वय गे जायती नांवां आसली पूण नव्या सोल्ल्यार आमकां ती नांवां मेळटा ती ना आमचो बापूच आमचो प्रोवायडर आता कशे कुटुंबाक एक बाप प्रोवायडर हर एक बाप आतां नुतेता आमकां भलायकी समृद्धी अभिषेक हर एक बापात तो सोर्स आसा आमकां प्रेज गॉड तो आमचो संबंध तो आमचे रिलेशनशीप जावन आसा त्या देखून उडास धरया पयल्यान पयले आमकां कोत्ता पश्चात्तापून केदार नव्यान आमी जल्मात तेदाळ आमी देवाच्या राजांत रिगोंक शकता प्रेज गॉड हालेलुया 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 कोणाक म्हणे काय म्हणे ऍड करूंक आसा की शिकोवंक आसा की काय म्हणे उगडापान मेळ्ळा की काय म्हणे करेक्शन करूंक आसा की काय म्हणे सांगूंक आसल्यार सांगेत आसा आनी की थोडे विशय आसात ते आमी नेक्स्ट क्लासीर आमी कंटिन्यू करया एक म्हळ्यार आता इतले पुरो जी नेक्स्ट आसा आमी नेक्स्ट क्लासीर अशेच विशयात आमी शिकया इले मुखार प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया काय म्हणे सवाल आसा की आज शिकयल्या विशयांत काय म्हणे डाऊट आसा की ना करेक्ट आसा correct थोडी आसा. सांगतात तर दोन्ही केल्यार कशे आमी इल्ले काय म्हणटात नियम शास्त्री पाळटा हे पाळटा जाता जायना जायना जाता गे जायना जायना वय गे प्रेज गॉड दोन हे पाय धरल्यार काल जाता पडटा दोन आज आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी पळोवंक गेल्यार आमी खंयच्याच जिवन आसा तर खंयच्या राजाच्या सिस्टमार या कृपेकाल जिवन आसा की या नियमशास्त्राकाल जिवन आसा जायते फावटी वय गे प्रेज गॉड हालेलुया त्या देखून जाय जाल्यार पळया आमी तुमकां डाऊट क्लियर करता 11:28 काडा मॅथ्यू आमी एवढो 11 वाचले वय गे सतत हांव तुमकां सांगता तुझं काय म्हणटा येया म्हजे सरशी सोमेश तुम्ही कष्ट केल्यानो आणि वजन वयतल्यानो आणि हांव तुमकां विकतलो
हा मुखार म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागचें शिक, कित्याक हांव व्हडल्या आनी खालत्या काळजाचो आनी हा तुमकां समाधान मेळटलें. हा प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया हाले खाले म्हणटा आपल्याक सकल येया म्हजे ससी समेस तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विश्व दितलो. म्हजे जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजे लागशें शिका, कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां काय मेळटलें समाधान मेळटलें. हांगा म्हणटा न्हय आनी 28 सकल कर इल्लें 28 येया म्हजे समी कश्ट जातल्यानो वजन वयतलो आनी हांव तुमकां विश्व दितलो. खंयचे कश्ट म्हणटा जेजू हांगा उल्लेख करता, खंयचे कश्ट म्हळ्यार हांगा काले म्हणटा म्हळ्यार जेजू येया म्हजे ससी तुमी समेस कश्ट जातलो वजन वयतलो आनी हांव तुमकां विश्व दितलो. म्हळ्यार तुम्ही जायते नियम ते हे पाळोवन थकल्यात, तुमच्या माथ्यार जायते वजे घाला, कितले केल्यार कांय बरें पडून जायना. त्या देखून तुम्ही थकल्यात, वजन होवन आसात, कश्ट नासात, त्याला जेजू म्हणटा तुम्ही म्हजे सशी आयल्या हांव तुमकां विश्व दिता. कित्याक कोता की म्हजे जो तुमच्या खांदार गेल्यार म्हजे लक्ष कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी म्हजे आनी तुमकां समाधान मेळटलें. आनी मुखार आसा कितें 29 30 आसा की सिस्टर कित्याक म्हजे जू वावूंक सुलाभ म्हजे हाडू. तुम्ही ते पुरा काय म्हणटात वयते म्हणा ते करणं हे करणं तुम्ही कष्टात जावं पुरो, थकल्या जावं पुरो, तुम्ही खेदाना म्हजेर लागीं येतात, त्याला काय होता म्हजे जो व्हेरी सुलाभ आनी म्हजे वजे हाडू. तुम्ही खाली भावार्थां सत म्हणल्यार जालें, इतलें सिंपल. तुम्ही ते करीजे हे करीजे हे कर थकल्यात, करणं कांय बरें पडना, तुम्ही थकल्यात जाल्यार या तुम्ही कश्ट जाता तुमकां कश्ट दिसता म्हजेच लागीं येया, म्हजे जू तुमच्या खांदार घेया. कित्याक म्हजे लक्ष कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजे जू वावोंक सुलाभ आनी म्हजे वजे हाडू. प्रेज गॉड हालेलुया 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 हालेलुया. त्या देखून आमी एक काम करीचे कित्याक म्हळ्यार नियमशास्त्र बरें पूण आमच्या बऱ्याक दिल्ले. नियमशास्त्र उद्देश आमी ताचे मुखार शिकूंक हांव एकच आमी पाताळ करता म्हणलें दाखोवन दिता. नियमशास्त्र तर नियमांत नाटली तर आमकां सूख कितें म्हूण कळचें ना. एग्जाम्पल जावचें सोरचे एक पाताक म्हूण म्हाका केदाळा कळ्ळी जालें, सोरी नाका म्हणून उपदेश आयलो, तेडा कळ्ळें हे सूख म्हूण. ताका तो नियमशास्त्र उद्देश आमचे सूख दाखोवन दिवचें. त्या देखून नियमशास्त्र आमकां नितीवंत करूंक जायना. कित्याक नितीवंत आमी भावार्था वरवीं महत्व जाता, जेजूक सत मानल्या वरवीं. कोणी काय म्हणटात नियमशास्त्र पाळोवन देवा मुखार नितीवंत पडूंक साध्य ना. कित्याक हर एक मनीस सूख करता. आमकां कोत्ता मोर दॅन 613 लॉ नियम आसात. जर तर 100 एक एक्झाम्पल दिवचे 100 पाळोवन एक तातूंत मोडल्यार काय जालें म्हणजे शिराप देंवतात. त्या देखून संपूर्ण नियम पाळ्ळे पडना, फकत पडलो जेजू मात. ते दाडा आमी जेजूक भावार्थान सत मानता आनी स्विकार करता आनी नव्या पश्चाताप नव्या जल्मात ते दाडा आमी संपूर्ण केल्ल्या बरी जाता ताचे सांगाता भावार्थान आनी ताचे नितीवंतपण आमकां मेळटा. प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार जर तर म्हजी आलोचना पश्चाताप पावचे चिंता बदलना जाल्यार हांव देवाची महिमा पळोवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार एक सिंपल हांव पोर जाल्ले एक टेस्टामेंट सांगता. पोर एक भयणीन कॉल केल्ले अशें अशें समस्या आसा कुटुंबांत, सैरिकाचे मागीर कामाचे. तशें हांव तिडे उलयतना भलायकेच्या विशयांत उलयलें. देवाचे उतरा प्रमाणे ती मस्त मागणी आसा, मागता पुरा करता. हांवें कुडींत कांय समस्या आसा विचारलें. वय म्हणाली म्हज्या गांठींत दूख आसा म्हणाली. मागताय विचारलें वय मागता म्हणाली. आता देवाचे उतर सांगता ताच्या मनांत जायतो आलोचना आसात तुमच्या हिता बसत. प्लॅन न्ही प्लॅन्स ते पुरा आलोचना आसात.
जर तर ती प्लॅन या योजना आलोचना म्हजी जायची जाल्यार म्हजी चिंता पळोवन देवाच्या चिंता बागीक जायची. तिका हांवें सांगलें तूं कशें मागताय देवाच्या उतरा प्रमाणे तुजे समस्या वेळार हांव मागून आसा अशें ह्या रितीन देव म्हाका बरो करून दी करतलो म्हणून. हांवें तिका देवाचें उतर 1 Peter 2:24 दिलें. आमकां कोत्ता ताच्या गायांनी तुमी बरी जाल्यात. देवाचें उतर सांगता बरी जाल्यात. तुजी चिंता घाले बरो करतलो. तुजी चिंता बेग जावना. जर तर तूं पातयेवंक तयार आसा जाल्यार तुजी चिंता देवाच्या उतरा प्रमाणे तूं देवाची महिमा पळयताय म्हणलें. मला विचारलें तूं बरो जातलो की बरें केलाय. देवान ऑलरेडी बरें केलां म्हणाली आनी हांवें सांगलें तर दोळे धांपू आनी देवाचें उतर भवार्थान सतमानून उसार. जेजू तुज्या गायांनी गुण केल्यार गांदी. जेजूचे कूट पळय गायला कुराडा सुटून गेल्यात नियाळ कर आनी उसार. तिने भवार्थान उसारले आनी म्हणाली आता 7 वर्सां जावन आसली दूख ते सगळे गेली. म्हळ्यार देवाच्या राजाचे सिस्टम ते जर तर आनीक नियम शास्त्रा प्रमाणे असल्यार म्हज्या मेहनतार येता. हांगा कितें जालें म्हळ्यार ते जाल्यार तिचे चिंता देवाच्या उतराक एक जाले तिने देवाची महिमा पळयली. ते देवाची राजाची महिमा. ताका म्हणटा पश्चातापावा. तुमची चिंता बदलिया. तुमची थिंकिंग बदलिया. तुम्ही पहिले काले पुरो शिकून आयल्यात ते बरो सोडा. आता तुमची चिंता देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाच्या उतराक सरी जावन आसूं दी. तेन्ना तुम्ही देवाची महिमा पळयतल्यात. तेजे करून उडास तरी आमी आमची चिंता आमच्या जिवितांत आमी बरोवचे व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ओके. कोणाक कांय मनीस ऍड करूंक गावची टेस्टामनी आसा न्ही. प्रेज गॉड. आमी अशें नेक्स्ट डे कंटिन्यू करया. ही क्लास जावन आनीक आसात. एक एक आमी शिकया. प्रेज म्हणल्यार आतां स्टार्ट केल्यार ते टायम पावचो ना. तेजे करून फोटोक आमी मुखार शिकया ताचे विशयान आनीक. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. ओके. कोणी म्हणे थँक्स गिविंग सांगतात की प्रेयर. मोगळ्या बापा या त्या वेळा पासत आमी तुका अर्गां दिता. ओके. प्रेज गॉड. कोणाक म्हणी काय म्हणी कुडीन काय समस्या आसा की काय दूख काय म्हणे आसा की. हॅलो. प्रेज गॉड. आसा की काय म्हणी गाण दूख पाय दूख काय म्हणी कोणी नात गे कोण ना. देवाक अर्गां पुरो भलायकी जावन आसा. प्रेज गॉड. ओके. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगळा बापा या त्या वेळा पासतो आमी तुका अर्गां दिता. पवित्र आत्म्या तुम समजदार कमोग जावन जायती सता आयच्या दिसा उगडा पॅक केल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. प्रत्येक जावन आमकां कळीत आसून जायते पटी आमी नियम शास्त्रा प्रमाणे जियेल्ल्या पासतो आनी जायती तुजी कृपा व्यर्थ केल्ल्या पासतो आमी तुजे लागीं बोगसणे मागता. आयच्या दिसा तुवें आमकां शिकयलें सर्गींच्या राजांत पश्चातापावाचे केदाळा आमचे चिंता आमी बदलिता. तुझ्या उतरान कितें बरयला त्या उतराक आमी एग्री जाता. त्या उतरा प्रमाणे आमची चिंता बदलिता. तेन्ना आमच्या जिवितांत देवाची महिमा पळोवंक जाता आनी सर्गींच्या राजान कितें पुरो आमकां दवरलाय ते आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक जाता. म्हळ्यार सत तुवें आमकां उगडापे केल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. अशें आमी सदांच तुजे कृपेकाल जियोंक पवित्र म्हणजे सत्यन जियोंक आनी तुजी महिमा आमच्या जिवितांत आनी हेरांकी पसारोंक तुवें आमकां उपयोग करच्या पासून अर्गां दिता. अशें एकल्यानी तुजे ते येवन तुज्या नांवाक महिमा दिवनी मागता. हे मागणें करता तुजे पुता जेजू क्रिस्त आमरी फात. आमेन आमेन आमेन. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ओके. प्रेज गॉड. थँक यू. Thank you, Thank brother. you, brother. ओके. थँक यू सिस्टर. प्रेज गॉड. ओके. आमी फाल्यां मेळया. ओके. प्रेज गॉड.